आमचोत मोतानेला तुका पिवूंक आशेता आमचोत भुकेला तुका खावूंक आवडेता आमचोत मोतानेला तुका पिवूंक आशेता आमचोत भुकेला तुका खावूंक आवडेता. लुकाचे शुभ वर्तमान. जेजून शिसांक एक वपार सांगली, कित्याक तो जेरुसल्याक लागीं पावलोलो आनी देवाच्या राज्याची वेगळीच पोकासणी जातली म्हूण ती सजमताली. म्हणटोच ताणें सांगलें, कोण एक उंच कुलेचो मनीस आपणाक राजा करून घेवंक परत येवचे खातीर एका पयशिल्ल्या देसांत गेलो. आपल्या 10 सेवकांक आपोवन हाडून तांकां ताणें 10 मिनां वांटून दिलीं आनी म्हणलें, हांव परतून येसोर ही घेवन वेपार धंदो करात. ताचे गांव भाव ताका जोळटाले आनी ताचे फाटल्यान तांणी निरोपी धाडून अशें सांगलें, हो मनीस आमचो राजा जाल्लो आमकां नाका. तरी पूण तो राजा जावन परत आयलो आनी त्या सेवकांक ताणें दुडू दिल्लो तांतल्या जोण एकल्यान कितलोसो वेपाराचो आदाव काडलो तें पळोवंक ताणें तांकां आपोवन लायलें. पयल्यान येवन म्हणलें, दोनया तुज्या एका मिनान 10 मिनां जोडलीं. ताणें जबाब दिलो, शाबास बऱ्या सेवका, इल्लेशे वस्तून तूं विस्वाशी जालोय देखून हांव तुका 10 नोकरांचेर अधिकार दिता. आनी दुसऱ्यान येवन म्हणलें, दोनया तुज्या एका मिनान 5 मिनां जोडलीं. आनी हाकाय ताणें म्हणलें, आनी तुका हांव 5 नोकरांचेर अधिकार दिता. मागीर तिसऱ्यान येवन म्हणलें, दोनया तुजें मीन हें पोलें आसा. एका रुमालाक बांदून हांवें तें कुशीन दवरलेलें, कित्याक म्हाका तुजी भिरांत आसली. तर तूं खोर मनीस, तुवें दवरूंक नाय तें तूं उखलून व्हरताय आनी तुवें ओपूंक नाय तें तूं लुवून उबारताय. राजान ताका जाप दिली, आरे नोश्ट्या चाकरा, तुजीच उतरां दवरून तुजेर हांव खास्तीचें फॉर्मोण मारता. हांव खोर मनीस, हांवें दवरूंक ना तें हांव उखलून व्हरतां आनी हांवें ओपूंक ना तें हांव लुवून उबारतां म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. तशें जाल्यार म्हजो दुडू तुवें बँकेंत कित्याक घालो नाय? परत येवन कोलांतरा सयत हांव तो घेतलो आसलो. आनी थंय आसलोल्यांक ताणें सांगलें, हाचे कडेचे तें मीन काडून घेयात आनी 10 मिनां आसात ताका ते दियात. आनी तांणी ताका म्हणलें, दोनया ताचे लागीं 10 मिनां आसात मूं? तर हांव तुमकां सांगतां, जे कोणा लागीं आसा ताका आनीकूय मेळटलें, पूण जे कोणा लागीं ना ताचे लागचें आसा तेंय काण येतलें. पूण हांव तांचो राजा जाल्लो नाका आसलोल्या त्या म्हज्या दुस्मानांक हांगासर हाडात आनी म्हज्या दोळ्यां उजीर तांचो जीव काडात. अशें उलयले उपरांत जेरुसल्याक चोडून वचपाची वाट धरून जेजू फुडें गेलो. देवाचें उतर हें.